नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि आम्ही सगळे न्यूज डेली हांव म्हणचो ना आयज कारण न्यूज डेली आयज ल्हान ना 2 वर्सांचो जाला. हय, आयज 18 तारीख 2 वर्सांचो न्यूज डेली जाला. फाटल्यान वळोन जेन्ना पळयता तेन्ना खरेंच खूब बरें दिसता कारण जायत्यो तुमी आमकां न्यूज धाडल्यो, तुमी आमकां हेल्प केलो आयज मेरेन हांगासर पावपा खातीर. असोच तुमी आमकां तुमचो मोग तुमचो आशिर्वाद आमकां दिवचो. आयज जें कितें यश आमकां गावलां तें सगळें श्रेय जर कोणाक वयता आसत जाल्यार तें तुमकां वयतात. तुमी आमचे माय बाप. कारण जायते फावट तुमी आमकां न्यूज धाडटाले, जायते फावट तुमी आमकां पेंटींग जावं म्हणजे तुमकां पब्लिसिटी मेळची म्हणून तुमी जायत्यो आमकां धाडल्या. त्यो आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी आमच्या माध्यमांतल्यान दाखयल्ल्यो आसात आनी हेज्यान फुडें सुद्दां आमी दाखयतले 1 रुपया घेनासतना. न्यूज डेलीचो फाटलो प्रवास 2 वर्सांचो प्रवास जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एकूच इन्सिडंट हांव सांगतां. उजगांव सारकिल्ल्या एका घराची गरज आशिल्ली. एक बायल आशिल्ली त्या घरान आनी बारीक 2 मोकलीं भुरगीं. तांकां घराची गरज आशिल्ली तेन्ना आमची न्यूज डेलीची पुराय टीम थंय वचोन आमी लोकांक अपील केली की ह्या कुटुंबाक घराची गरज आसा, कोणे तरी हांकां हेल्प करचो. जायत्या जाणांनी तांकां हेल्प केलो आनी आयज तांकां पक्कें घर मेळिल्लें आसात आनी तीं त्या घरान सुशेगाद रावतात. जेका घर ना ताका घर मेळप आनी तितून तेंच्यांनी रावप तो कितें आनंद आसा हो तांकांच खबर आसा. असोच तुमी आमकां मोग दिला, असोच तुमी आमकां तेंको दिला, हेज्यान फुडें सुद्दां दिवचो. म्हजी न्यूज डेलीची पुराय टीम जी आसा तांकां हांव मानाचो सलाम करतां. कारण केदे रातीर सुद्दां जर ब्रेकींग येयली आसत जाल्यार ती सगळ्यांत पयलीं तुमच्या मेरेन पावची हें ते काम करतात. आमी फोंड्या तालुक्याच्यो चडश्यो आमी न्यूज करतात पूण फोंड्या तालुक्यान जें कितें घडटा तें तुमच्या मेरेन पयलीं पावचें हो आमचो प्रयत्न आसता आनी असोच आमी आमचो प्रयत्न दवरतले. तुमचो मोग आमकां दियात. तुमचे कडेन जर कितें न्यूज आसत जाल्यार त्यो आमकां धाडात. आमी आमच्या माध्यमांतल्यान त्यो दाखोवपाचो प्रयत्न करतले आनी आमी ज्या जाग्यार कितें बरें घडटा थंय आमी सदांच आसतले. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर. हांव दिनेश नायक.